गोंयांतल्यो खाजगी बसी पीपीपी तत्वाचेर चलोवपाचे येरादारी संचालकाचे येवजणेक बसवाल्यांचे संघटनेन विरोध केला। म्हापशेंचें हॉस्पिटल पीपीपी तत्वाचेर चलोवंक विरोध करपी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार आतां खाजगी बसी पीपीपी तत्वाचेर कित्याक चलोवंक सोदता असो प्रस्न बसवाल्यांचे संघटनेचो फुडारी सुदीप तामणकारान सरकाराक केला। प्रायवेट बसी ज्यो आहा आनी कदंबा आसा गोंय राज्यांत त्यो आमी पीपीपी तत्वाचेर घेवपाक सोदता। सगळ्यान पयलीं म्हणजे बस मालक जेन्ना बस घेता ती स्वता आपल्या हमीचेर आयज बस घेता, ह्या धंद्यान देंवता। सरकाराचो आयज पर्यंत आमकां 1 रुपयाचो कसलोच आदार ना, आयज पर्यंत तरी सरकारान दिवंक ना। आनी वर्सूंची तिकेट वाड सुद्दां सरकाराची आहा पळय ती अत्यंत कमी अशी आहा, तितून धंदो सुद्दां हो परवडना। तरी आयजचें मरण फाल्यां धुकलून आयज पर्यंत बसीचो धंदो वेवसाय सगळे जाण करता हांगासर। आनी खंय तरी सरकाराचे हे डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाचे अशें स्टेटमेंट येवप बेजबाबदारपणाचे, ह्या गोष्टीचो आमी हांगासर निशेध करता। आनी आयज हेच मनीस अरुण देसाय जेन्ना स्टेटमेंट काडटा की पीपीपीचेर आपूण ह्यो सगळ्यो बसी कदंबा आनी प्रायवेट बसी घेवन पीपीपीचेर चलोवंक सोदता, तेन्ना सरकार हेचेर कित्याक ओगी रावता हेचें उत्तर स्पश्टीकरण खंय तरी सरकारान दिवंक जाय। पळोवया गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो घडामोडी। माझो रिक्वेस्ट आहे की एटलीस्ट 600 पुलिसमॅन आमकां हाडचे पडटले, 600चे वयरूच जाय पडटले। आनी कांदोलीच्या रोडार सुबेज पुलीस घालचे ओनली ऑन 27, 28, 29 ऑन सनबर्न डेज। द मिनिट गव्हर्नमेंट फायनलायझेस सनबर्न वी नीड मोर पुलिसमॅन ऑन दॅट रोड सो दॅट नोबडी पार्क्स ऑन द रोड। आनी 4 व्हीलर एक लिमिट दवरची, ह्या लिमिटीचे भायर 4 व्हीलर अलाउड ना, तेणी आपल्यो बसी घालच्यो धाकट्यो। The second is by Mother Teresa, and it's something like this. She said, prayer in action is love, and love in action is service. I'd like to modify it slightly by saying from prayer comes love, from love comes peace, and from peace comes prosperity. So make prayer the center of your life, and you will definitely prosper, either here or in heaven definitely. Direct cable from Thivim substation till Kalangut हाडपाक हांव ऑलरेडी पावर मिनिस्टरा कडेन उलयल्लो आहा, आनी हे फूल पावर स्टेशन बेगिना म्हाजे हिसपान 1 वर्सा भितर जरी जावचें। जीएसआयडीसीन टेंडर फ्लोट केल्लो आहा 2 crores 80 lakhs, केन्नाच कालांगुटच्या पडोंक ना कोणाक, वयल्यान 100% रेवेन्यू। I believe one thing, that it is music and music alone that is pleasing to all of us, whether as humans, whether you want to please somebody above in heaven or somebody who has passed away. गोंय वेटलिफ्टिंग संघटनेन बुधवारा राज्य पावड्यावयली 7वी वेटलिफ्टिंग सर्त घडोवन हाडली। पणजे पाट्यार ही सर्त जाली। गोंयांत कोणूच खेळापासून अलिप्त उरचो न्ही अशें खासदार श्रीपाद नायक म्हणटा। 50 भुरगे हे सर्तींत वांटेकार जाल्ले। गोंयांत वेटलिफ्टिंगाक प्रोफेशनल कोच जाय अशें संघटनेचो अध्यक्ष झेवियर फियालो म्हणटा। ओपन गव्हर्मेंट आपले परीन, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आपले परीन जी मदत ह्या सगळ्या खेळा मळाचेर दिता ताचो बरो उपयोग करून गोंय, संपूर्ण गोंय म्हणजे एकूय मनीस असो उरोंक जायना की तो ह्या सगळ्या खंयचे तरी गेमीच्या फाटल्यान ना, अशे तरेचें एक चित्र आमकां गोंयांत धरून खेळाचे फायदे कितले आसात हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना। कसं बोलले The 50 kg and the lifter is Siddesh Sawant for his first attempt. Mr. Goldie? Lacking is there is no professional weightlifting coach in Goa. आमचे दोगूच जाण कोच आसा, there are also teachers, weightlifting teachers. आमकां एकूय एक professional coach ना, so we have demanded and we have written a letter to SSB to provide us a national coach.
तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसत जाल्यार आमचे prudentmedia.in वेबसायट वा ट्विटर अकाउंट prudent goa वा facebook.com/prudentmedia अकाउंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यानी खबरांची हांगाच सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.